दिसना हाजेर कितें रिएक्शन सुद्दां दिवपाची गरज आसा. प्रोबब्ली ताजो तो पर्सनल विचार आसतलो, कितें प्रोबब्ली ही हॅज सम सेंटिमेंटल इश्यूज विथ दॅट, ज्या खातीर ताणें हो विशय एसेंब्लींत काडला आसतलो. सो ताजेर व्हडलेंशें हांव कांय कमेंट करूंक सोदना, बट ताका इतकेंच सांगपाक सोदता की वी आर कंट्रिब्युटींग टू 67% of the bottle cost for foreign liquor as revenue and 40% towards all the domestic brands. म्हणजे इतको रेव्हेन्यू आमी सरकाराक देता. आनी मया मतदारसंघान खुबसो डेव्हलपमेंट जो जाता हो आमच्याच पयशांनी जाता. म्हणजे जो लिकर इंडस्ट्रीची कंट्रिब्यूट करता तातूंच्यान सुद्दां जो मया हातून जो बजेट्स आनी फंड्स एलॉट जाता हे आमचो जो हार्डवर्क आसा ताजो पयसो थंय तांकां तो वापरूंक मेळटा. सो प्रॉब्ली ताणें तें सांगचें की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जें कितें डेव्हलपमेंट जातलें भितर लिकराचो जो रेव्हेन्यू येता तातूंतल्यान आपल्याक डेव्हलपमेंटाकूय कांयच पयशे नाका म्हणटा. सर गोंया सारके स्टेटीन जे ट्युरिस्ट डोमेस्टीक चडशे ट्युरिस्ट आसा तेंचे ते लिकरूच पिवपाक येता, थंय पॉसिबल आहा बॅन घालपाक अशें गोंयान? पळय, विशय आतां बॅन घालपाचो काय ना तो सरकाराचो निर्णय. कारण इंडियेक बिहारानूय बॅन आसा, गुजरातानूय बॅन आसा. सो ताजेर आमी कांयच कमेंट करपाक शकना. बट कितें आसा, अशीं कांय स्टेटमेंट्स येवन हाजें सगळें अनवॉन्टेड डिस्टर्बन्सीस जाता. सो तें म्हाका दिसता प्रत्येकान चिंतूंक जाय पूण कितें उलयता तें. हाजे पयलीं एक सेंट्रलाचो मनीस हांगा आयिल्लो आनी ताणें सांगिल्लें आपूण गोंयाक सोरो बंद करून दाखयतलो म्हणून. पूण गोंयकारान ताका अशें उत्तर दिलें की निमाणें ताजें तोंड बंद करून ताका वचचें पडलें गोंय सोडून. तेन्नाच हांव सांगूं सोदतां त्या आमदाराक कोणा म्हणटा तुजे कडेन तोंडांत पयसो जालो आसतलो, ताजो तुगेलो मध आनी कांयच न्ही. तेन्ना एक सांगूं सोदतां, दारू सोडा म्हणून हांच्यान सेंट्रलाच्यान मनीस कितले येवन हांगा एजिटेशन केलें दारू सोडा म्हणून. आनी निमाणी परिस्थिती अशी जाली ते सोऱ्या भितर सोडा घालून पिवन ते गेले, पूण सोरो बंद जालो ना. आनी हांव जाहीर सभेक एक सांगूं सोदता सगल्यांक, जो पर्यंत गोंयांत माड आसात आनी जो पर्यंत काजूची झाडां आहात तो पर्यंत कोणाकूच कापोसतात ना सोरो हो गोंयांक बंद करपाक. तुमकां दिसता गोंयांत सोरो आसा आनी कितें जाता तुमी गोंयांत येवपाचें बंद जायात. आमी सोरो बंद करपाक कशेंच तयार नात. आतां हांव गोंयकार, न्हीच गोंयकार, हांव पुर्तुगेजाच्या तेंपा वयरसान गोंयकार. हांव आज देखून सोरो पिवूं ना, पूण हाजो अर्थ ती सोरो बंद करचो. सोरो म्हणटा इट इंडस्ट्री, सोरो म्हणटा जे पळय आमचें कल्चर, सोरो म्हणटा आमगेली गोंयची परंपरा जाल्ली आहा ती तूं बंद कर म्हूण सांगनाका. तूं गोंयांत येवपाचो बंद जा. आनी त्या आमदाराक सांगता तुका जर दिसता जाय सोरो बंद म्हणून तूं तामिळनाडू वचून राव, तळदिऱ्या थंय सोरो बंद आहा. गुजराता वचून राव, थंय सोरो बंद आहा. गोंय सोडून चल, गोंयांत रावन सोरो बंद म्हणनाका. आमकां अजाप दिसता बीजेपीचें, कित्याक एक वाटेन हालींच एक्सायज डिपार्टमेंटान हें केल्लें आसा थ्रू फायनान्स हाजेर की हें दिवचें म्हण कितें म्हणटा रिलॅक्सेशन दिवचें म्हण फॉर हें सेटींग अप बार्स आनी लिकर शॉप्स विथीन स्कूल प्रिमायसीसा लागीं ऑर एड्युकेशनल लागीं ऑर रिलिजियस प्लेसीसा लागीं दिवपाक हें ना म्हण हालींच कायदो काडला. आनी तांचोच MLA म्हणटा की बॅन करचें म्हण. हें आमकां खंय तरी कळना. हें वेदर लोकांक दिशाभूल करपा, लोकांक पिशां काडपा हें तांणी काडलें जाल्यार खबर ना आमकां. आनी तशें दिसता पळोवपाक गेल्यार, कित्याक एक फावटीन तुमी कायदो काडटा जें केन्नाच एक्सपेक्टेड नाशिल्लें की विथीन 100 मिटर्स क्लोज हें दिवचें म्हण कितें म्हणटा तें परमिशन दिवचें म्हण फॉर लिकर शॉप्स. आनी दुसरे वाटेन आमदार तांचोच आमदार म्हणटा सारकें बॅन करचें म्हण. डू दे रियली इंटेंड हो एक क्वेश्चन म्हाका काय जस्ट फॉर पब्लीक कन्जम्पशन की आमी कितें तरी करता लोकां खातीर आमचे उस्को आसा. तुमी ल्हान भुरग्यांक आनी सामके रिलिजियस प्लेसीसांक स्पेर करूना रिलॅक्सेशन दिवपाक बार्स आनी लिकर शॉप सेटअप करपाक. आनी ह्यान कितें कोणा दोड्या पान लावपाक असली स्टेटमेंट करता तुमी. दीस इज टोटल फुलीश. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर भोळजी आमच्या गोंया खातीर काल एका राजकारण्यान जे कोण सोरो पितात तांकां भंय घातलो. सोरो बंद करा म्हणून डिमांड केलो. ते बाबडे सगळे टेन्शनान, बारवाले टेन्शनान, होलसेलवाले टेन्शनान. डिमांड करपाक जावो मरे जाल्यार पब्लीक प्लेसीचेर सोरो पिवन बाटले फोडू नाका असो तरी डिमांड कर मरे. जो केन्ना तुजो डिमांड फुलफील जावचोच ना
तो डिमांड करता. आणि कितलेशे असे राजकारणी आहात मरे, रातभर सोऱ्या पितात, लोळले असतात, लोकांकूय पिवयतात आणि जुगारूय खेळटात. कितें असले आहात खूब जाण. कितें सो आयज मरे जे बंद करपाक जाय न्हू तेचेर विचार करा. कोळसो बंद करपाक जाय, कसिनो बंद करपाक जाय, ड्रग्स बंद जावपाक जाय.